हांव राजेश आमोणकर, चॅरमॅन, प्रोग्रेस हायस्कूल. आज आमच्या स्कुलाचो एन्युअल स्पोर्ट्स डे आज मोठ्या दबाज्यान हांगा भुरग्यांनी मोठ्या उत्सुकतेन आज हांगा मनयला. त्या खातीर आमचे टिचर्स गाडी सर जावं स्पोर्ट्स टिचर प्रसाद आनी ताचो कलीग, दोगांनी खूब मेहनत घेतली. भुरग्यांनी खूब कश्ट केले आनी मनपूर्वक तांणी सामकें मन घालून भितर तांणी ह्या स्पोर्ट्स एक्टिविटीज कंप्लीट केल्यो, ड्रिल्स केल्यो, As the ground is made ready for the drill, pass केले, सगळें केलें. Students to भुरग्यांची take your उमेद पळोवन positions. अशें म्हाका दिसलें की प्रत्येक वर्सा आमी स्पोर्ट्स डेज घेवचो कसो. आमी एक्चुली एका वर्सा स्पोर्ट्स डे घेता आनी एका वर्सा गॅदरींग करता, परंतु भुरग्यांची Now उमेद it's पळोवन time for the म्हाका दिसलें की vibrant दोन्ही display. Event आमी प्रत्येक वर्सा Display of घेवचे unity कशे, and परंतु discipline. कांय कारणा खातीर तें शक्य जायना. The mass पूण भुरग्यांच्या उमेदीन पळोवन म्हाका आनीक उमेद आयली. खूब भारावलो हांव आनी 4x200, 4x100 relay जो इव्हेंट सहसा स्पोर्ट्सा इव्हेंटाक आसना, तो ह्या जागा आशिल्लो आनी हाका लागून हांव सगळे टिचरींचे आनी ऑर्गनायझरांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आनी आभार मानता. तशेंच प्रुडेंट मिडिया स्पेशली हे कवर करपाक जाल्यार तांचे हांव मनपूर्वक आभार मानता. देव बरें करूं.